Bomgcha istano तुमक सुमेस्तांक कर्मिलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. जुलैची 26 तारीख आज आम्ही सान जोकिम आणि अन्ना भाग्यवंत अंकवार मोरयेची आवय बापय हांचे स्मरण करता. जोकिम आणि अन्नातही काथोलिकांक एक विशेष भक्त आणि गौरव असा. आणि हाका कारण कितें म्हळ्यार तांकां मोरयेते आसची भक्त आणि गौरव. हांचे विशींत पवित्र पुस्तकांत कितेंच बरोवन गेल्लें ना, तर खंय तावन तांचे विशींत विवर मेळटा. सुमार 170 या वर्सा सान जाकोबाचो वांजेल म्हणलो एक बूक बरयलेलो आसा, प्रोटो इव्हँजलियम ऑफ जेम्स म्हण. या पुस्तकांत दिल्ल्या विवरणा प्रमाणे जोकिमू त्या काळार समाजांतलो एक गौरवान्वित व्यक्ती जावन आसलो. सकळी ताका मानताले, पूण ताका भुरगीं नातली. आणि हे दूख ताका आणि ताच्या बायलेक जायते खांत येताले. कित्याक म्हळ्यार त्या काळार भुरगीं नांत म्हळ्यार देवान तांकां शिक्षा दिल्या, देवाचो शिराप तांचेर पडला म्हणून चिंताप आसले, लोकांचे चिंता. ह्या वेळार तांणी देवाचो आदार सोदलो, मागणी भेटयली आणि हाचे फळ जावन देवान तांकां एका चलये भुरगेक दिलें. देवाचें बेसांव कशें जोडलेल्या मोरयेक तांणी ल्हानप्रायरच देवाच्या सेवेक समर्पिलो. त्या भायर हांचे विशेंत आमकां कितेंच कळीत ना, पूण खंडीत जावन मोरयेचें जिवीत पळयत आसतना हांचें जिवीत कितें म्हणून आमकां समजूं येता. मोरयेच्या वाडावळींत आनी मनशा कुळाक सोडवोनदार लाभोवचे ते तांणी व्हडलो पात्र ती खेळलेलीं आसात. ह्या खातीर तांकां आमी अर्गां दिता आसतना तांची विनवणेचे मागणे सदांच आमकां आदाराचें जावं दी अशें मागया. सान जोकिम आनी अन्ना आमा पासून विनंती करा. भोवन आनी भयणीनो, आतां देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हो वांजेल आयच्या फेस्ताक लक्ती जाल्लो न्ही, बगार दिसाचो वांजेल. अध्याय 13 वळी 30 आनी 40 आनी 3 पर्यंत. त्यावेळी लोकांक धाडटच जेजूय आपल्या घरा गेलो. तोवळ ताचे शीस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची वपार आमकां सोडून सांग म्हणून विचारी लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर वंपलोलो दुस्मान देंवसार. लुवोन म्हळ्यार संवसाराचें अंत आनी लुंवतलेच देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात, तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राजांत पातकाक ओडतेल्या सकडांक आनी कोटेपोन आदारतेल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तोवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरे परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार ऐका.
देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, जोखीम आनी अन्नाचें स्मरण. जेजूची आब आनी व्हडली माय मोरयेची आवय आनी बापूय. पूण पवित्र पुस्तकांत हांचे विशीं खंयसरी उल्लेख ना. म्हणटच मोरयेक आवय आनी बापूय नातल्ली म्हूण सांगूंक जायना. तर हांचे विशीं कितें म्हणचें? म्हणचें कितें? जशें रूख तशीं फळां. जसो रूख तशीं फळां. फळांक पळोवन तो रूख कसो गी म्हूण आमकां सांग येता. मोरयेचें जिवीत आनी तिच्या कुसव्यांत जल्मल्ल्या जेजूचें नडतें हें सकड आमी गुंडायेन नियाळ करतना अन्ना आनी जोखीम कशीं जावन आसतीं म्हणचें आमी समजूंक साध्य जाता. जेजून सांगचे प्रमाणें सबार प्रवादी आनी भाग्यवंतू तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्लें, पूण तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. आनी ह्या वर्गाक जोखीम आनी अन्ना सेरवतात म्हूण सांगल्यार कांय वायट जावचें ना. भोवन आनी भयणीनो, आमचो आतांचो पाप साहेब पापा फ्रांसीस मालगड्यांक प्रत्येक जावन आब आनी व्हडली मांयक कुटुंबांत वर्तो जागो दिवंक जाय म्हणून उलो दिता. आनी तो म्हणटा, म्हज्या व्हडली मांयन म्हज्या व्हड वेळार धाडलेलें एक ल्हानशें पत्र हांव सदांच म्हज्या मागण्याच्या बुकार दवरतां. आनी खंय सकड हांव वेतां, हांव म्हजो मागण्याचो बूक व्हरतां देखून तें तिणें बरयल्लीं उतरांय म्हजे सांगात आसात. आनी तो म्हणटा, हांवीं आतां आब आनी व्हडली मांयच्या त्या एका वर्गाक सेरवलां आनी हाचे विशींत म्हाका कांय बेजाराय ना म्हणटा. मुखारसून तो आपणाच्या बुधवारा दिवच्या शिकवणेंत वेडनसडे ऑडियन्स एक पोटी ताणें मालगड्या विशींतच आपणाची शिकवण दिल्ली. आनी थंयसर तो म्हणटा, मालगडी कुटुंबाक एक वर्तें देणें. समाज तांकां कोयर म्हूण लेखता, युजलेस म्हूण लेखता. कित्याक तांचे तावन वर्तें कांय जायना, फायदो ना, इनकम कांय ना, खर्चाक वाट. तांच्या पिढे धर्मानगी, तांच्या साखरे धर्मानगी खर्चाक वाट. पूण पापसाहेब म्हणटा, मालगडी एक वर्तें दिरवें. कितें दिरवें? इतलीं वर्सां तीं जियेल्यांत आनी तांचो अनुभव, तांची जाणवाय आमकां वर्तें देणें. भोवन आनी भयणीनो, सिंपल एग्जाम्पल.
तुम्ही एक बूक वाचा आणि समजूंक प्रयत्न करा. तशेंच त्या बुका विशयंत एका वेगळ्याच मनशान दिवची शिकोवण ऐका. खंयचे सुलाभ? म्हाका खंडीत जावन एका मनशान त्या बुका विशयंत शिकोवचें वा विवरण दिवचें सुलाभ. कितें म्हळ्यार तो मनीस त्या बुकांतले संगती विवर्सित आसतना न्ही मात्र बुकांत कितें विवर्सिलां वा बुकांत कितें सांगलां तें आमकां सांगता, बगार ताच्या जिविताचो अनुभव सांगाता घालून तो सांगता. एग्जाम्पल्स दिता, उदाहरणें दिता. आनी जायती जाणांनी तुमी म्हाका सांगलेलें आसा की पोर्नो तेस्तामेंत तुमी जायते फावटी वाचूंक प्रयत्न केल्लें, पूण समजना म्हणून दोन तसोच फाटीं दवरलो. पूण आतां कार्मेल प्रेरणा मुखांतर आमी पोरण्या तेस्तामेंताचेर चड ओत्तू दिवन नियाळ करता आनी हाचे वरवीं तुमकां जायत्यो संगती समजल्यात. मात्र न्ही नवो पोरनो तेस्तामेंत वाचया म्हणचे एक इंट्रस्ट आयला म्हणून पळया. आनी पापसाहेब म्हणटा की प्रायवंतां मालगडी एक आस्त, कित्याक म्हळ्यार तांचे तें 50 वर्सांगी, 60 वर्सांगी, 55 वर्सांगी, थोडे फावटी 100 वर्सांकी जियेल्लो अनुभव आसा. आनी त्या अनुभवाची उतरां आमकां एक वर्तें दिरवें तें खंयच्याच बुकान मेळना. त्या देखून तो म्हणटा आमी तांकां गौरवान लेखिचे आनी हें वर्तें दिरवें आमी मानून घेवचे. दुसऱ्यान तो म्हणटा तुमकां वडिलांक म्हणजे आब आनी व्हडली मांयक एक वर्तें मिसांव आसा. कसलें मिसांव? निराशी जावचें न्ही, बगार बरोवशान मुखार पळोवचें. जायते फावटी कितें घडटा की म्हळ्यार पिडे वरवीं, एकसुरपणा वरवीं तेदेस्पर जातात प्रायवंतां. सामान्य तें कितें म्हळ्यार पयलें आसली तसली सकत आतां कुडीन ना, सकट संगती मोतींत उरानात आनी भुरग्यांचें एटेन्शन तितलें मेळना. आनी अशें सर्व संगतींनी अस्कत जावन येता आसतना एका रितीन धेदेस्पर जावचें आसा, निराशेन बुडचें आसा आनी जालें, म्हाका कोणी कॅर करना, म्हजी कोणी वळख धरना, अशें चिंतचें आसा. पापसाहेब म्हणटा असली निराशेची चिंतनां काडून उडोवन अन्ना आनी सिमांव जेजूक तेंपलान भेटयत आसतना प्रायवंतां दोगां थंयसर आसलीं, तांचे थंय आसले गूण रुथा करा म्हणटा पापसाहेब. ती कितें करतालीं? ती मागण्यांत वेळ करचितालीं, मात्र न्ही येवंकसच्या मेस्सायाक ती राखून रावल्ली. त्या देखून सिमो म्हणटा आतां तुवें तुज्या सेवकाचो जीव उरयेत, कित्याक हांवें मेस्सायाक पळयला. भावनो निबडीनो, तसलो एक बरवसो, तसलो एक आशा तांचे थंय आसली. आनी त्या देखून त्या उतर प्रायर जायती सिमांव प्रवादी कितें करता? दिनवसनेचें गीत गायता. आनी बापसाहेब म्हणटा तुमी वडिलांनी एक कवी जावंक जाय. कवी म्हळ्यार तुमच्या जिविताचेर देवान ओतलेलीं बेसांवां नियाळन तुमी ताका सदांच गितां गावंक जाय, कंतरां म्हणूंक जाय, होगळाप दिवंक जाय, स्तुती करूंक जाय, थँक्स म्हणूंक जाय.
आनी एक आखरेची गजाल तो म्हणटा, मलगड्यांक एक मिसांव आसा, आपणाचो भावार्थ आपणाच्या भुरग्यांक आनी नातरांक हस्तांतर करचो. आमकां कसो भावार्थ मेळ्ळा मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, आमच्या मलगड्यातां. आमच्या मलगड्यांनी आमकां शिकोवन वतलें तर आमकां कसो भावार्थ मेळटो. आनी त्या देखून पापा फ्रांसीस म्हणटा, तुमी वगीच बसचे न्ही, बगार तुमचो भावार्थ तुमच्या भुरग्यांक नातरांक शिकोवंक जाय. कशें करचें? नातरां सांगाता खेळचें, नातरां सांगाता मागचें. उडास आसा म्हाका, व्हडली मायन उस्क्यार बसोवन हात जोडून मागणें शिकयल्लें आमचे बापा नामान मरये. आनी असली देख वडिलांनी मलगड्यांनी दिवंक जाय म्हणून पापा फ्रांसीस म्हणटा. मात्र न्ही, घरांत एक आत्मीक वातावरण आसा करचें. आत्मीक वातावरण म्हळ्यार सदांय तेर्स म्हणून जेच म्हूण न्ही. बगार भुरग्यांक तवळ तवळ एक क्वेश्चन विचारचें. बायबला विशयन गी, सक्रामेंता विशयन गी, सांता विशयन गी. आनी तेन्ना भुरग्यां थंय एक आतोराय चडटा आनी ती इल्लें सोदना करतात. मायन अशें विचारलां, काल जावंक पुरो. ते वचून पप्पा कडेन विचारतात, ते वचून मम्मी कडेन विचारतात, धाट्टू कडेन विचारतात, भयणी कडेन विचारतात. पळया कशें भावार्थाचें वातावरण, एक आत्मीक वातावरण घरांत सुरू जालें गी म्हणून. हे वडिलांनी करियेत, मलगड्यांनी आबांनी व्हडली मायन करियेत, तांदो कांय त्रास जायनान. तिसऱ्यान काणयो सांगच्यो. काणयो जेजू विशयंत, जेजून केल्ल्या आजापा विशयंत, येवकरिस्ता विशयंत, सांता विशयंत. आबांनी व्हडली माय काणयो सांगूंक बारीच हुशार. पूण संवसारी काणयो न्ही, लिसावांबरीत काणयो, बायबलांतल्यो काणयो. आनी तुमी ते सांगतना तांकां चड लागीं जाता. तें चड बायबलाची उतरां सतां शिकोवन सत जाता. बायबल वाचचो तांचे सांगाता. बायबल वाचचो नातरांक सांगाता घेवन. अशें मुखार भोवन न्ही बडिनो, आमी प्रायेंत उतर प्रायेक पावल्या जाल्यार आमच्या कामांत आमचो भावार्थ वाडचे थंय आमी क्रियाळ जावंक जाता, जिवाळ जावंक जाता. आनी तेन्ना कितें जाता, आमच्या भुरग्यांक आमचे वयर मोग उपजता, गौरव उपजता, हुस्को उपजता. आनी तेन्ना खंडीत ती आमकां पयस उडोवची नात, बगार तांच्या लागींच दवरयेत. पळय, जायत्या संगतींनी आमी उपकाराक पडचे तसले व्यक्ती जावयेत. आनी तें आमचेर हुंदोन आसा कशें आमी तें सोदून काडचें गे म्हणून, त्यो वाटो कश्यो सोदून काडच्यो गे म्हणून. आनी बापसाहेब आखरेक म्हणटा, वडिलांक गौरवान लेखा. वडिलांक गौरव दिनातली समाज ती एक समाज न्ही म्हणटा तो. तर मग भोवन न्ही बडिनो, आज जोकीम आनी अन्नाचें फेस्त संभ्रमत आसतना, मलगड्यांचो दीस आमी आचरसीत आसतना, हो नियाळ आमच्या जिविताक प्रेरण जावं दी. मात्र न्ही, आमच्या मलगड्यां थंय हुस्को मोग दाखोवचे थंय आमकां आदार जावं दी. भोवन न्ही बडिनो, आयचें किर्तन पातकांचें बोगसाणें मागोवन गावचें एक प्रार्थना. आपणाच्या पातकांचे लेख धरी नाका, पातकाक सरी जावन शिक्षा दी नाका म्हणून किर्तनगाड देवा लागीं मागता. तर मुखार भोवन न्ही बडिनो, देव बोगसूंक सदांच तयार. आपल्या परजेची एक बरो गवळी कशें तो जतन करता,
आणि जर आम्ही बोक्साने मागून ताचे सरशी गेले हांव जाल्यार तो बोक्सूंक केदींच इन्कार करचो ना. असल्या विश्वासी आणि दयाळ देवातय बरोबस उसारून ही कीर्तन आता आम्ही मागया. श्लोक. तुझ्या नावाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुझ्या नावाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापी नाका. वेगी वेगी कनवाळाय आमकां भेटोवंक यो. आमी पळय बुजवणे विणे आसाव. तुझ्या नावाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पाव आमकां देवा आमच्या सर्वंदरा. तुझ्या नावाचे वडविके पासत दी आमकां आदार. तुझ्या नावाक सरी जावन आमची पातकां बोगस आनी आमकां निवार. तुझ्या नावाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. कैद्यांचे रुदान फावो तुजे मुखार. मरणाचें फर्माण जाल्ल्यांक तुजे व्हड पदवेन निवार. पूण आमी तुजी परजा तुजे सरोवाच्यो शेळयो सदां काळ तुजी स्तुती करतल्याव. आमचे संततेचे संततेक तुजी महत्कार्यां वर्णीत वेतल्याव. तुझ्या नावाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भौन आनी भणीनो, तुमकां सुमेस्तांक जोकीम आनी आन्ना हांच्या फेस्ताचे सुभाशे हांव पाठयतां. आनी प्रत्येक जावन कुटुंबान आसत्या मालगड्यांक तुमच्या दिसाचे सुभाशे हांव पाठयतां. हॅपी फीस्ट. भौन आनी भणीनो, येदोळूच तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे फाटल्या 6 वर्सां तावन आमी हर एका वर्सा बायबल डायरी छापतां. हर एका दिसाची वाचपाचो नियाळ, कीर्तन, त्या दिसाच्या सांताची जिणी, हर एका दिसा मागचे तसली मागणी, नोवेना, हे सकड आटापची बायबल डायरी आमी 3 भासांनी छापतां. कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेत. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर कलेक्ट करतां. एका पेजीक नावा फाटल्यान 1000 रुपये. आनी फाटल्या वर्सांनी तुमी ह्या एका योजनाक आमकां आदार दिल्लो आसा. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी वा लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून आनी ही नावां आमी डायरेर छापतां. आनी ते विशयी आमी नियाळ्या वेळारी एनाउन्स करतां आनी मागतां. ह्या एका योजनेतावन जमो जाल्ले पयशे आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर वापरता. फाटल्या वर्सा म्हणजे आदल्या वर्सा सुमार 10 लाख रुपये आमी असल्या बऱ्या कामाक उपयोग केल्यात, भुरग्यांक स्कॉलरशिप दिवचे खातीर. त्या देखून तुमकां आमी अर्गां दितां. तशेंच ह्या वर्साच्या बायबल डायरेक तुमी बेगीनच 15 दिसां भितर नावां दिजे म्हणून हांव विनंती करतां. डेट्स आनी नावां आनी तुमचो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सॅपार धाडचो. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटां. प्रत्येक जावन ग्लेनिशा एन डिसोजा गुरुपुरतावन, शायना सल्डाना उडुपीतावन, रूबी सल्डाना मालाड मुंबईतावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता देवदीन ऑलविन मास्कुरिनस बँड्रा मुंबय हाचो जल्माचो उडास आमी काडटां. सर्वेस्पर देव तेका सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचे मागणी.
तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायसो दीस मागता. परत मेळया मोग असो.